Hello my YouTube family, welcome back to channel. सगळीं कशें आहाय तुमी? आनी हांवूय बी बरो आहा. सो आतां न्ही हांव चोय सुपर मार्केटान येयलोलो हिंगा सामान व्हरपाक. आनी एक न्ही आर्बीन जामिया म्हणटाय, हें ही एरिया जी आहा ती यारमूक पडटा. हे एरियेन हांव काम कोत्ता हिंगा. आनी हिंगा सगळें आहा, मॅडिकल आहा, मागीर ते वटेन चोय तेंगे मस्जिद आहा आनी सगळी भाशे फॅसिलिटी ह्या जामियाको मेळटा. गॅस सिलिंडर बी सगळें मेळटा. आनी हाचो हो हिंगाचो एरिया फाटलो. आनी आयज न्ही हांव तुमकां हिंगाची बेकरी दाखयता, कुईट फ्लावर मिल्स. सो हो सगळो हिंगाचो एरिया चोय. आनी हिंग न्ही पार्कींग आहा, हे भशेन पार्कींग. आनी सगळे एरियांनी एक एक जामिया आसता. सो हे भशेन चोय, हिंग लागीं हॉस्पिटल बी आहा. हें हें तें क्लिनीक, हें तें तें आहा तें. ओके, आनी ही हिंगाची सगळी स्ट्रीट, हिंग घरां बरां आहाय चोय. हो न्ही हो यारमुखाचो मेडिकल सेंटर तो. आनी हिचो ही जावन आहा बेकरी कुईट फ्लावर मिल्स. चले हिंग सगळें मेळटा, आख्खे ब्रेड ब्रेड सगळें थिंगा घेवपाक मेळटा हिंगा. हिचो ही कुयटा बेकरी हिचो. हिंग तेंगे सगळें प्रोडक्शन जाता. आनी चोय ही तेंगे स्टाफा बस. पयली सगळ्यान व्हडली बेकरी कुयटाची, कुईट फ्लावर मिल्स. आनी हो हिंगाचो आख्खो एरिया यारमुख. हिंगचो हे रस्ते बी दोनूय वाटेन आहाय आनी बरें हिंगा डिवलपमेंट केलां, नीट आनी क्लीन आहा सारकें. ही तेंगे गाडी बेकरीची. आनी हिंगा स्कूल आहा चोय, हें तें स्कूल लागीं आहा. स्कूल आनी आर्बीन मद्रासा म्हणटा, मद्रासा चोय. आनी फ्रेंड्स, कुईट न्ही जो मिनिमम सॅलरी आहा हावज बॉय बी जाल्यार 120 130 बी मेळटा. आनी एक एक घरां 140 पासून मेळटा. पूण डिपेंड्स तुका केसो घर मेळटा आनी कोण फॅमिली कितें सगळें तेजेर डिपेंड आसता. सॅलरी बरो आहा, टायम टू टायम मेळटा, प्रॉब्लम ना. जेवण हाण सगळें टायम टू टायम मेळटा. ओके, आनी आतां न्ही हांव चलोन येयलोलो, हांवें कोणा हाडलो ना ड्रायव्हरा बी, कित्याक ते ते आपल्या हितून बिजी आहाय आनी आमगे कामां ड्रायव्हर हाडपा बरें बरें जायना. हांव मुगे पर्सनल कामां येयलोलो तें चिंतीन मागीर तुमकां हिंगाची एरिया सगळी दाखोवया म्हूण. हें सगळें फाटलें स्कूल हें तें. ओके, कुयटाचे 120 म्हणल्यार आमगे इंडियेचे ऑलमोस्ट 35,000 जाताय, 35 36,000 जाताय. आज जी रेट आहा ती 298 आहा एक दिनारा. सो तुमी हिसाब लाय, जे भशेन तुमकां सॅलरी मेळटो न्ही, जावं 150 केडी जावं ते सगळ्या पासून जाल्यार हिंग बरें जाता. इवन 40,000 पासून जाता हिंगा म्हयन्या. ते भशेन घरां काम केल्यार आं, कंपनी म्हाका खबर ना कितें तें. हिंगचे रस्ते सारके नितळ आहाय. हिंग न्ही पेपर पेपर उडयनाय, कित्याक हिंग लोकां भिरांत आसता फायन बायन पडत म्हूण. हिंग सगळे डस्टबीन वास्टबीन सारकें यूज करताय. नितळ आहाय चोय रस्ते. चोय केसो वता ते. आतां टायम अडेज जालो आहाय, म्हाका जेवपा जाय वचोन आनी तेज्या उपरांत मागीर ड्युटी आहा. आनी हांव गेलो कडेन आतां सुपर मार्केटान, थिंग जायते जाण गोंयकार मेळ्ळले, सांगताय तुगे आपूण विडियो चोयताय, बरो विडियो करता आनी आनी विडियो कर. जायत म्हाका मोटिवेशन दिताय आमगे गोंयकार जावं मिसा पासून म्हाका जायते लोक मेळटाय थिंगा, मोटिवेशन दिताय, बरें कर, बरें दाखय. आनी म्हाका तेंच्यांनी सगळ्यांनी मॅसेज दिलो आहा कितें एशें करून तुका टायम मेळटा तेन्ना कर म्हूण. आनी कितें आहा तें बरें बरें पॉजिटीव मेक मॅसेज दी म्हूण आमगे सगळे लोकांक. गोंयकार जायते जाण आहा हिंगा, बाबडे कितू जाण येताय कामां लागून, शिकलो भुरगे आनी कितें जायते जाणांक घालता. कितें आहा, थोड्यांक गोंयांत काम आहा, थोड्यांक ना. लोक येताय बाबडो काम करपाक. आनी कितें आहा तें तुमकां सगळें अपडेट ह्या म्हगे चॅनलार मेळटली. ओके, सगळें हांव दाखयता तुमकां, सगळी प्लेसीस बी. आमगे घरां आमी 4 जाण गोंयकार आहाय, मागीर हावजमेड आहा. सो आमी मेळोन कोण हें कोत्ताय, ते कितें हाडटाय सिटीनसान म्हाका दिताय, हांवें कितें हाडलेलें हांवूय तांकां शेअर करता. सो आमगे बरेंपण आहा हिंगा. ओके, जायत कडेन एक एक घरांनी तुका गोंयकार मेळटा, एक एक घरान गोंयकार मेळनाय. पूण आमगे घरान ड्रायव्हर आहा, मागीर हावज बॉय ते भशेन. पावत येयलो हांव घरा कडेन. चोय आतां न्ही फेब्रुवारी 18 तारखेसान रमजान कॉमेस, सारकें मागीर मार्चान काबार. सो चोया केदो हॉलिडे पावताय, कितें पावताय ते. ओके, हांव चोय आतां पावलो घरा कडेन म्हगेले. मेळटा तुमकां. चलो, बरें करून. सो आतां जेवण बी जालें म्हगेलें. आयज आमकां चिकन बिरयानी केलोली. आनी जेदोना हांव फर्स्ट टायम भायर सरलेलो एअरपोर्टार वचपाक, हिंग कुवेट येवपाक, जायते रडपा येतालें, जायते फिलींग जातालें. हुस्को आहलोलो. फॅमिली गेलो चोय आनी फॅमिली एअरपोर्टार येयलोली पावपाक, तीं बी रडटालीं. आतां म्हाका 6 म्हयने जाले. आतां मातसो मायंड नॉर्मल जालो आहा, कित्याक आमी हांव डेली उलयता, हांव डेली उलयता चोय. जेदोना म्हाका टायम मेळटा तेन्ना फोन मारता घरा कडेन. अशें करून जाता. ओके, सगल्यांकूच जाता फिलींग, म्हाका न्ही, सगल्यांकूच फिलींग जाता. आपणागे फॅमिली सांडून येवपा पडटा, कित्याक आमी सॅक्रिफायस करपा येयले, तशें करून दीस काडपाचे. ओके, आनी चोय, म्हयन्या दोन हॉलिडे आसताय. हॉलिडे आसताय तेन्ना भायर वयताय, मिसा वचपाचें आनी कितें आहा तें करपाचें. आनी कितें म्हणटाय तें, बाकी म्हणटा सगळें बरें आहा. ओके, हे भाशेन चोय हिंग सगळें फाटल्यान गार्डन बार्डन आहा. डेली उदक घालता झाडां बी. जें कितें काम आहा तें करपाचें. चाय, गवा, आरबी ते भशेन. ओके, सो ओके, सगळीं बरें करून तुमी. मोग आसूं. आनी चॅनलान न्यू आहाय, चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय आनी लायक कराय. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. Till then, take care, friends. Bye bye.